फोटो घ्यायला काल पाऊस पडलेला होता पाय मारते तू आता नव्या शाळेत जाणार म्हटलं हां बनलो ए कितले वेळ लागो सरपंच तुम्ही मला देतो ना पाणी काय पडणार तुला तुम्ही सगळं इथली म्हणून नाही सगळी पदा विधान सगळी केला गो मला सगळ्यांच्या वेळ पडलं नाही फोंडा तालुका हे जे श्रमदानाचे इतले सेवा करणारे इतल्या पळोवन म्हाका खूब आनंद जालो हे शक्य नाशिल्लें ताका लागून हे पळयतल्यान जे घरांत उदक येतालें फक्त 2 म्हयने आमी सुक्यान उरताले आनी कांय उरलें ना तुमी येयल्ले म्हजें नांव नामदेव विष्णू गावडे वेलिंग गांवचो आमी ह्या पूर्व मतदारसंघात काही कमिटी आशिल्ली जे आमचे कार्यकर्ते आसा जे आमचे हे सर आसा विनय सर आसा प्रकाश सर आसा शिवराम गांवकर आसा तशेंच शिवाजी गावडे आसा यांचं सहकार्य म्हाका तेंच्यांनी सांगलें जे नामदेव तुजें घर अशें मातयेन केन्ना ते आमगेर हांगा घरान पावता तेन्ना म्हणटा अरे नामदेवची परिस्थिती सामकी बिकट म्हाका सामकी पांय हें आतां चिकणान हें जाता तेन्ना हांवें तांकां म्हटलें सर आमकां कितें तरी मार्ग आमकां एसटी फंडांतल्यान फंड मेळटा खरो पूण तो फंड कसो मेळटा आयज एक हप्तो दिलो जाल्यार फाल्यां ते चिरे पडले जाल्यार फुडल्या वर्सा तें घर जातलें अशें आशा ना आनी त्या हितूंतल्यान म्हाका मागीर कितें दिसलें तें म्हाका म्हणपाक लागलें एक सरान आमच्या काणकोण सरान रमेश तळवकरान अशी संस्था तयार केल्ली आसा जी ती श्रमदान म्हणजे आतां दुसरी गोश्ट म्हणजे म्हाका एक कोणें म्हाका एक टी शर्ट घालपाक दिलें आमचे टी शर्ट घाल म्हाका तें हांव टी शर्ट घालतलो पूण म्हाका ते टी शर्टाची वेल्यू कळपाना बाबा हे टी शर्ट घालपाक म्हाका कितले कश्ट पडटा आनी म्हाका जेन्ना ही योजना म्हाका सरा कडल्यान म्हाका तेंच्या कडल्यान कळ्ळी की ह्या घराक लागून तुवें स्वता कश्ट करचें पडटलें जेन्ना तुका हें घर मेळटलें हें तुका सादेपणान मेळपाना तुका तेजे घाम गळचो पडटलो तेन्ना तुका ह्या घराची वेल्यू कळटली तुका जें आयतें मेळटा ताका वेल्यू ना जे ही योजना म्हाका सामकी आवडली आनी तेन्ना हांवें कशें पूण तुमी सराक म्हाजे मागणी आसा तुमी सरा कडेन पावया हांव कितलेय कश्ट करपाक तयार आसा म्हाजी फॅमिलीनी म्हाजे सगळे गांवचे उमेश रेडकर म्हाका शेजारी अशे नाविलकार आसा तशें आमच्या गांवचे सगळे इंडिपेंडंट क्लब माऊली सगळ्यांनी म्हाका म्हटलें आमी येता जे आयज ते थोडे पावले ना कारण आमच्या गांवांत कांय वायट गजाली घडली काल थोड्यांक लीव मेळना ते फाल्यां येवपाक शकता आयतारा येताले अशें म्हाका सांगपाचें इतकेंच गोश्ट की सराची ही योजना इतकी बरी आसा जे आयज ते कोणाक मेळना तुका कितें मेळटलो जाल्यार तुवें घाम गळोवचो पडटलो जेन्ना तुका घाम गळोवन मेळटा तेजो तुका स्वार्थ हें मनाचें समाधान मेळटलें हें योजना म्हाका सामकी आवडली आनी सराक तुमकां सदांच तुमकां देव बरें करतलो बरें तुमच्या घर तांकां दिता इंगोवाचो कोण येयला इंगोवाचो येवंक ना कोणाची तांकां जाता इंगो एक्चुअली आमी सांगलेलो ओके पळय कशें कितें हांव तोरण भारताक लायता हांव सुर्या परवार केरी रावता परवार वाडा
खरेंच बरें दिसता सरपंच गांवचो सरपंच तसोच पंच तसोच आमचो रेदास बाई खूब आदर घेतलो आसा बाई कडेन वचून आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सरान आमचें घर बांदून दिता म्हटलेलें आनी आयज तेणी आपलें उतर खरें केल्लें आसा त्या मनांतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तुमी कितलें केल्लें तुमचें घर अशें जातलें आमी केन्ना चिंतूंक नासलेलें घर आमचें सर आमच्या घरा कडेन येतलो आनी पळयतलो हांव दोन सर आमच्या घरा कडेन येयलो पूण हांव दोन ताका मेळोंक ना फक्त म्हाजी आई मेळ्ळी पूण तें खबर नासली मागीर खरेंच म्हाका कळ्ळें आनी खरेंच बरें दिसलें आज घरा कडेन येवन तेणें आमचें घर उबें करता म्हणून म्हाका दिसता की सरान जी एफर्ट घेतले ती सारकी आसा हय बरें जें करता तें काम खरेंच बरें आसा गरिबांक आदार करपा खातीर अशें दिसता आज आम्ही प्रियो मतदारसंघाच्या केरी पंचायतीच्या परवारोडा ह्या वाड्यार आसात आणि आम्ही प्रत्यक्ष सत्यवती परवार हिजे घर बांदपाच्या दृश्टिकोनातून आम्ही सगळे जमले आसा आमचे गांवाचे उपस्थित आसात की बाय तृप्ती केरकर तसेच बाय जल्मी तसेच आदले सरपंच बाब केरकर काणकोणचे आमचे सरपंच आमचे देसाय बाकी सगळे आमच्या गांवचे ग्रामस्थ आणि या श्रमधाम कन्सेप्टाक व्हॉलेंटियर म्हणून आयिल्ले म्हणजे काणकोणचे भाव तसेच या गांवांतले सगळे ग्रामस्थ भावनो भयणीरो आज प्रत्यक्ष आम्ही शोभावती सत्यवतीचे घर आम्ही बांदपा खातीर आम्ही आज जमले आसा म्हाका दिसता गेल्या अनेक दिसांच्या पयलीं आम्ही श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत काणकोणाक 20 जण घर बांदली आणि आम्ही सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हावेस व्यक्त केलो की आम्ही गोंयभरचे जे गरजवंत आसा ताजे घर बांदतले अशा प्रकारचो विशय जेन्ना प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान अन्य माध्यमांत करतकच आमकां सांगेच्यान लोक आयले आमकां धारबांदोच्यान लोक आयले केपेंतल्यान लोक आयले आणि तशेंच फोंडे म्हालांतल्यान अन्य भागांतल्यान आयले आनी प्रिव्यांतल्यान आयले आमी धारबांदोचें काम सुरू केल्लें आसा आमी सांग्यारे काम सुरू केल्लें आसा काणकोणाक तर ऑलरेडी आमी चालू आसा आणि श्रमधाम कन्सेप्टाच्या माध्यमांत श्रमधाम कन्सेप्ट म्हळ्यारच कितें की जुन्या पद्दतीन आमी त्या लोकांक हांगा लोकां कडेन पयशे नासतालो आनी त्या वेळाचेर लोकांचें घरां शिंवप किंवा शेतां काम करप जें आसा ती आज म्हजें काम सोंपतकच दुसऱ्या कामाक वताले अशा प्रकारची एक आमची गांवांक एकमेकांक मदत करताले पयशाक किंमत नासताली म्हणजे गांवचे लोक गांवपणाक मानताले गांवचे लोक मनीसपणाक मानताले आणि गांवांत फाटल्यान जो उरिल्लो आमचो भाव आसा तो आमी बरोबर घेवन वचप ही आमची गांवची पद्दत आता तीच पद्दत जी आसा की आमी विचार करता लक्षांत आयलें एखादो आज आमचे कडेन पयशे आसा आज आमचे आमी गोंय इतले फुडें बोला तरी सुद्दां 2% 3% आमचो गांवचो भाव आसा तो अजुनूय फाटल्यान उरलो आसा म्हणजे जुनी पद्दत जर आमी रिएस्टाब्लीश जर केली जाल्यार म्हाका दिसता की तो 2% 3% भावाक सुद्दां आमी सगळ्यांक फुडें व्हरूंक शकतले आणि ती पुनर्स्थापीत जावची हो आमचो एक हावेस आणि त्याच प्रमाणे काणकोण म्हालांतल्यान आमी सुरवात केली आणि काणकोण म्हालांतल्यान फाटल्या वर्साक 20 घरां आमी बांदून दिली ह्याय वर्साक आमी मोठ्या प्रमाणात घर बांदपाक सुरू केलें आसा आणि हो कन्सेप्ट हळूहळू की प्रियोळ मतदारसंघाच्या अनेक कार्यकर्त्यांनी तांकां भावलो म्हणजे रोहिदास सारको आसतलो आमचो विनय भाव आसा विनय भाव भावलो अनेक कार्यकर्त्यांक भावलो आणि जुने संबंध असते म्हणजे संघाचे स्वयंसेवक भारतीय जनता पार्टीचे स्वयंसेवक म्हजे स्वताचे पर्सनल मित्र आसा आणि हांकां हांगाच न्ही प्रियो मतदारसंघ संबंध गोंयभरच्या कार्यकर्त्यांक हो म्हजो कन्सेप्ट भावलो आसा आणि म्हाका म्हाजे बरोबर काम करपाची तांची तयारी दवरली आसा आणि ती तयारी पळोवन की आज म्हाका खूब आनंद जाता की आज जेन्ना आमी की हें घर पळोवपाक आयले की त्या वेळाचेर आमचे विडो आमची भयण आसा तिजो पूत बारीकशें तें काम करता आणि त्यामुळे साद्या आमच्या घराक वण्टी सुद्दां नासल्यो अशा तरेचें घर हांवें जेन्ना प्रत्यक्षांत पळयलें आनी रिजल्ट जावन दाखयलें आणि त्या वेळाचेर आमी सरपंचान आमी सगळ्यांनी ठरयलें की हें घर आमी बांदपाचो निर्णय आमी घेतलो त्यामुळे की आमची एक भयण जी आसा तिका जर आमी अशें ती विडो आसा ती असाय आसा हताश आसा जर आमी सगळे जाण जर तिगे घर बांदूंक शकता जर जातलीं तिजे आनंद दिवपाक शकता तिजे हास्य आमी दिवंक शकता जातलीं तें करपाक जाय आणि त्या भावनेंतल्यान आज सगळे आमी कार्यकर्ते काम करता आणि हे काम करता म्हाका दिसता काणकोण म्हालांतल्यान आज 30-40 कार्यकर्त्यांक आयिल्ले आसा म्हणजे स्वता गवण्याची टीम हे नुसते गवणी न्ही हे आमचे स्वयंसेवक आसा आमची टीम जी आसा ते काम करतात की आज खंयच्याच कामाक खंयचोच मनीस थंय आळशीपण करून करचो ना मग इतल्या प्रकारचे तरपेज जाल्ले आसा आमी येणाऱ्या 1 तारखेक आमी कार्यकर्त्यांचें एक मोठें अधिवेशन घेतात 1000 कार्यकर्ते आमचे
श्रमदान कॉन्सेप्टाचेर ते व्हॉलंटियर रजिस्टर जाल्ले आसा ताजें एक अधिवेशन आमी काणकोण मारल्यां घेता त्या संदर्भात ते एक गाणें आमी लॉन्च करता आनी त्या संदर्भात तो आमकां म्हणजे हाका मदत करपी हाजो म्हणजे सुरेश प्रभू म्हणजे आदले रेल्वे मंत्री आसा ते आमचे ब्रँड एम्बेसेडर म्हणून जे आसा ह्या सगळ्या कन्सेप्टाक फुडें वचचें आनी म्हाका दिसता आनी सगळ्या लोकांक दिसता हो कन्सेप्ट असोच फुडें व्हरचो आनी समाजांतल्या गोरगरीब जनतेक ह्या सगळ्या कन्सेप्टान मदत जावची ह्या दृश्टिकोनाचे आमी सगळे कार्यकर्ते काम करता आनी त्यामुळे हांव इतलें देवा कडेन मागता की आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांक एक हें समाज सेवा करपाची बळ आनी ताकद ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक मेळची आनी अशाच प्रकारची सद्बुद्धी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक लोकांक दी अशें हांव देवा कडेन मागता. साधारण किती वेळ लागतो सर एक घर बांदपाक? हो घर तशें पावसान व्यत्यय हाडना तर जायत न्हू आमी 15 ते 20 दिसांवर आमी घर बांदता फक्त आत्तां सुद्दां पावस असले कारणान वचना पावसाचो व्यत्यय कितें कसो येतलो कितें जाल्यार सांगपाक येना त्यामुळे आईक सांगलें आसा खंय तरी रावपाची वेवस्था थोडे 1-2 म्हयने तूं कर अशें सांगलें आसा आनी तिणें तें मानून घेतलें आसा म्हणजे असो जर आमी जर पावस खंयचो प्रकारचो व्यत्यय नासत जर जाती 22 दिसांत सुद्दां एखादें घर आमी 70-80 स्क्वेअर मिटर घर आमी कंप्लीट केल्लें आसा. कॉस्ट कितलो लागता एक घराक ह्या घराची व्हॅल्यू आसा साधारणशे 15-16 लाख आसा म्हणजे जे 70 ते 80 स्क्वेअर मिटर घर आसा न्ही बरें घर आसा ताची व्हॅल्यू 15-16 लाख जाता एज पर एस्टिमेट पण ते आमी आमच्या सगळ्या श्रम आनी बाकीच्या सगळ्या कन्सेप्टान आसा न्ही 7 ते 8 लाखां भितर ही घर आमी आमच्या हातूंतल्यान बसता. टोटल रेडी जावन लॉक चावी थँक्यू. जालें नमस्कार. आज आमी फोंडा तालुक्यांतल्या प्रियोळ पंचायतीच्या वेलिंग गांवांत आमी सद्याक उपस्थित आसात आनी श्रमदान ह्या कन्सेप्टाच्या अंतर्गत आमी काम करपाचो निर्णय घेतला आनी प्रत्यक्ष काम सुरू केल्लें आसा. आज आमचेच भाव रमाकांत आनी नामदेव हे 2 भावंडां आनी परिस्थितीमुळे ते आपल्या स्वताचे घर बांदपाक शकले ना आणि त्यामुळे त्या हालाकीच्या परिस्थितीत ताच्या तुडक्या मुडक्या घरांत रावताले आणि ताणेंच आमच्या ह्या गांवाचे सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आसा आनी तिकडेन ताणें जेन्ना आमचे श्रमधाम ह्या कन्सेप्टा अंतर्गत घर बांदता असो प्रकारचो विशय जातकच ते स्वताक तांकां अप्रोच जाले आणि आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगलें की आमच्या घराचो प्रस्ताव जो आसा तुमी आमच्या श्रमधाम कन्सेप्टा अंतर्गत दवरचो आनी आज प्रत्यक्षांक आमी बाब रमाकांत आनी बाब नामदेव यांच्या दोगूय जाणांचें घर बांदपा खातीर सामुहीक तत्वाचेर आमी सगळे म्हणजे स्थानीक इतले आमचे कार्यकर्ते आणि काणकोण म्हालांतल्यान आमचे जे व्हॉलंटियर आसा ते सगळे मिळून आज प्रत्यक्ष घराचें काम करता. श्रमधाम हो कन्सेप्ट आसा तो एक वेगळो असो की कांयच न्ही. श्रमधाम हो कन्सेप्ट जो आसा की जुन्या पद्दतीन लोक गांवपण मनीसपण आनी प्रत्येक गांवांतल्या फाटल्यान उडिल्ल्या मनशाक की सांबाळप आनी ताका फुडें घेवन वचप अशा तरेची धारणां आमची जुन्या पद्दतीन आशिल्ली आनी तीच आज खंय तरी लूप जाल्ली आसा आनी ती पुनर्स्थापीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न आमी ह्या श्रमधाम कन्सेप्टान सुरवात केलो आनी म्हाका खूब आनंद जाता. फाटल्या वर्सा काणकोण भागांतल्यान आमी सादारणशें 20 घरां कंप्लीट केलीं आणि त्यानंतर आम्ही बाकीचे अन्य घरां ह्या वर्साक आमी 100 घरां बांदपाचो एक टार्गेट आमी दवरलो आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी मनोदय आसा व्यक्त केलो आनी ताजे प्रारंभ सुरू जालो. आमी काणकोणांतल्यान प्रत्यक्ष सुरू जाल्लीच आसा. केप्यांतल्यान आमकां 1-2 घरां घेवपाचीं आसा. त्यानंतर आमी सांग्याक प्रत्यक्षांक 2 घरां आमी सुरू केलीं आनी त्याच बरोबर सावर्डे मतदारसंघाच्या जे धावशेने ह्या भागांत प्रत्यक्ष घर आमी फाटल्या 2 स्टेशनां आसा न्ही तें अर्दे अदीक घर आमी कंप्लीट केलें आनी आज आमी म्हणजे हांगचे ह्या भागांतले सगळे व्हॉलंटियर्स म्हणजे म्हाका दिसता म्हाका खूब आनंद जाता की ह्या प्रियोळ भागांतले जे जुने आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आमचे वेलविशर आसा आनी संघ स्वयंसेवक आसा की मुळांत तांचे कडेन तो एक सामाजीक पिंड आसलोच काम करपाचो. ताका खंय तरी ताका एक उत्स्फूर्तपणे ताका चालना दिवपाक आशिल्ली आणि जेन्ना आमची ही गजाल तांकां लक्षांत आयली आणि तेच म्हाका अप्रोच जालें आनी त्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी एकठांय घेवन ह्या सबंद प्रियोळ मतदारसंघांतल्यान 7 पंचायती म्हणजे पयल्या रावंडाक तांणी 7 घरां आयडेंटिफाय केली आणि ही घरां बांदपाचो निर्णय घेतलो आणि प्रत्यक्ष किंवा हांवूच बांदता अशें न्ही की हांवूच बाबा खंयच्यान काणकोणच्यान बाबा पयशे हाडटलो अशेंय ना की हांगच्यान सगळे ऑलरेडी हांव हाडटलो अशें ना की म्हजो कन्सेप्ट श्रमधाम हो कन्सेप्ट आणि ह्या श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत जे आसा न्ही की तशेंच शेकड्यांनी तरूण जे आसा ते हांगा जोडले गेल्ले आसा. आज म्हाका दिसता ह्या प्रियोळ मतदारसंघांतल्यान सुद्दां भागांतल्यान सुद्दां नक्की तशेंच कार्यकर्ते स्वयंस्फूर्तपणे ह्या कन्सेप्टाक जोडले गेल्ले आसा आनी त्यामुळे 7 घरां बांदपाचो निर्णय आमच्या सगळ्या जे स्वयंसेवक आसा कार्यकर्त्यांनी घेतलेलो आसा आनी ताचें पयलें घर जें आसा बाब नामदेव आनी बाब रमाकांत हांचे आमी घेतलेलें आसा. त्यामुळे की समाजांतल्या अडिल्ल्या नडिल्ल्या मनशाक जे आसा
की आमच्याच भावाक फाटल्यान आसल्यार ताका मदत दिवप अशा तरेचो भाव धरून आमी श्रमदान सुरू केला. मागीर खूब आनंद जाता की ह्या प्रियो भागांतले असंख्य कार्यकर्ते आसा ह्या श्रमदान कन्सेप्टाक जोडले आसा आनी म्हाका ताचो आनंद की हांवें म्हजो कन्सेप्ट आसा तो फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या भागांतले किंवा गोंयभरांतले कार्यकर्ते आसा काम करता ताचो म्हाका सार्थ अभिमान आसा. त्यामुळे परत एकदा सगळ्या कार्यकर्त्यांचे म्हणजे काणकोणांतल्यान आमचे सरपंच पंच बाकी सगळे आसा न्ही तांणी सगळी प्रकारची पदां सायडी दवरून जे आसा न्ही ती प्रत्यक्ष काम करता. त्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे हांव मनापासून आभार व्यक्त करता, आनंद व्यक्त करता आणि ह्या वाचे म्हाजे 2 शब्द उलयता. सर पिरवांत कितली घरां अशी अदमास येयल्या तुमचे कडेन बांदपा खातीर? सद्याक आमी 7च आमी आयडेंटिफाय केल्या. हांव प्रत्यक्षान मी आसा की सेकंड राउंडाक जर आमी पळयतले आनी कार्यकर्त्यांची स्ट्रेंथ आनी बाकी सगळे गजाली आसा न्ही किंवा प्रियोज म्हणून न्ही सबंद गोवाभर आमी सुरवात केली आसा. म्हणजे आतां प्रत्यक्षान सावड्ड्यान सुरू केलें आसा, सांग्यार सुरू केलें आसा, केपें सुरू केलें आसा आज प्रत्यक्षान आनी काणकोण खूब मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. थँक्यू सर. जर पळोवपाक गेल्लो आहे माननीय सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सराची जी एक संकल्पना केवळ काणकोणाक एक 2-3 लोकां पुरती पयली मर्यादीत आसली. आमी इलेक्शना टायमाची जेन्ना भोंवताले तेन्ना 2-3 घर पळयले नंतर माननीय सभापती दिसलें की ही आपूण घर बांदून घेतलो. पूण जेन्ना घर बांदपाक सुरवात केली तेन्ना लोकांचो आनी काम करपाचो म्हणल्यार प्रत्येकाक घराची मागणी वाडत रावली. त्या पद्दतीन माननीय सभापतीन खंयचोय आपल्याक अपेक्षा धरनासतना आपल्याच्या बोल्सांत पदरमत करून घरा सुरवात केली. आज कित्येक संस्था जावं आनी कोणी लोक मदत करता खूब स्तुती गोष्ट. आणि आमी समजल्ले की ही योजना जी माननीय सभापती आसा ती काणकोण पुरतीच मर्यादीत उरतली. ती आतां काणकोण पुरती मर्यादीत ना, ती आतां राज्यव्यापी जावपाक लागला. हेजो अर्थ दक्षिण गोंयाक तर ती संपूर्ण व्यापपाक लागला. धारबांदोडा, सांगे, केपें आनी आतां फोंडा मतदारसंघ येतो प्रियोळ मतदारसंघ अशे पद्दतीन ज्या पद्दतीन माननीय सभापतीचे कार्य जे चालू आसलें पळयलें जाल्यार गोंयांतलो एक वेगळ्या पद्दतीचो मॅसेज पुराय देशांक वयतलो. आनी फाल्यां सकाळी राष्ट्रीय नेतृत्व सुद्दां माननीय सभापती कार्याक आकर्शीत जातलें आनी वेगळ्या पद्दतीचो गोंयांत पळोवंक मेळटलो अशी अपेक्षा धरता. आनी आज ज्या पद्दतीन पर्यावळच्या लोकांन आनी पर्यावळच्या कार्यकर्त्यांनी खास करून पंचायतीचे मेंबरांनी सरपंचांनी ज्या पद्दतीन माननीय सभापती आमंत्रीत करून त्या घराची पायाभरणी केला त्या बद्दल सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. आनी हेजे फुडें सुद्दां माननीय सभापती कडच्यान तुमकां जास्तीत जास्त सहकार्य मेळटली अपेक्षा व्यक्त करता आणि देवी कडेन मागता बेगीतले बेगीन घर पूर्ण जावचें. नमस्कार. सराच्या श्रमदानाच्या योजने अंडर जेन्ना सराक आमी सांगलें की अशें घर आसा सरान मुद्दम 2 फावट विजीट केले ह्या घरा खातीर. मुद्दम पळोवपाक आयलें आनी पळयन खरोखरच ताका वण्टी नाशिल्ल्यो फक्त खांब्याचेर उबें आशिल्लें घरान. मागीर दादान सरान मात्तूय निडा हें करिना फाटी फुडें वयना हें पयलें घर घेवया अशें म्हटलें. आनी सराचें हांव केरी पंचायती खरोखरच अभिनंदन करता की तेणें केरीत न्ही तर आमचे प्रियो मतदारसंघात 7 घरां घेतलेली आनी 7य घरां पूर्ण करपाचो निश्चय श्रमदान अंडरच्या स्किमीच्या अंडर सरान घेवपाचो निर्णय घेतलो. खरेंच अत्यंत आमकां आनंदाची गोष्ट की काणकोण भागांत सर घर उबे करतात तरी सुद्दां काणकोणचे हें दवरून कुशीक दवरून आमचे पिरवळान रोखडेंच काम सरान सुरू करुया. हेका लागून म्हाका सामकें हें दिसलें की सराचो सारको की प्रियो मतदारसंघान सुद्दां अशे आमचे गरीब लोक आसा तेंच्या खातीर आपूण कितें तरी एक वेगळें करतलो अशी सराची भावना आसा. ही भावना फक्त राजकारणा पुरती आसना. राजकारण हितून कांयच आसचें अशें सरान पयलूच सांगलां. तितून राजकारण कोणूच आसचें ना. हें आमी सगळे समाज सेवक समाजाचे एक घटक म्हणून आमी एक ताका आधार दिवपाचो असो सराचो निर्णय आसा. हितून राजकारण बी कांयच ना. सरान पयलूच सांगता आमकां काम घेता आसतना सांगलें ना हितून बाबा कोणाचेच ना. सगळे आपल्याक जे एक समाजाचो बारीक घटक आसा ताका वयर काडपाची इतक्यात आपली भावना आसा. ताका लागून सरान हें काम घेतलेलें. हांव सराचे खूब आभार व्यक्त करता की अशेंच सराचें जें गोंयभरचें काम आसा तें अशें फुडें वयचें आनी सराक दीर्घ आयुश्य दिवचें की लोकांची सेवा करपा खातीर सराक बरी देवीन आरोग्य आयुश्य लाभचें इतकेंच देवा कडेन मागता. आनी सराक परतून एकदां धन्यवाद दिता की आमच्या केरी गांवांत हें घर घेतल्या बद्दल.